friends, good afternoon and welcome back to my channel. अभी बाबा आहे सर. Say hi to everyone. No, okay. So आम्ही न्हू बाई सोडलेली वचपाक मारगांव सायडीन दॅट इज आंबावली वयता आमी. ओके कितें थोडेशें काम आहलें आमकां ते सायडीन, सो तेका आमी वयता. एक्चुली काम म्हटल्यार आमी कोणाक तरी मेवपाक वयता, तें तुमकां मागीर फुडें सांगता व्लॉगान. ओके सो ताचे पयलीं आमी इल्ली सांताक्रूज आंतोनीन कितें काम आहलें सो तें करपाक. ताच्या उपरांत आमी मागीर वयतलीं डायरेक्टली टू आंबावली. ओके आनी बाबा हिंगासर हेवता गडबड करता, सगळे डॅशबोर्डान ते सगळे काडटा वस्तू. पळय मस्तीपणा करता. आयज पावस बी कांय ना, गरमी खूब हा, हीट म्हणटा पळय ती खूब हा. सांग पावस पडोनूय बी पावस येवपाक जाय आसलो. आनी वेदर हा मातशें पावसाय पळय आयज येता जाल्यार पावस मातसो हय एक हा दमट जाल्ल्या भशेन बाबा. ओके सो आमी लंच म्हटल्यार आमी लेट ब्रेकफास्ट केल्लो, सो लंच करूंक ना, मागीर स्नॅक्स घेतले हांवें वाटेर. बाबाक म्हणटा दिवन हाडला हांवें आंतोनीन करूंक ना कित्याक लेट च्या पिली. आनी स्नॅक्स हाडले आमी, पॅटीस आनी बर्गर हाडलेलो आंतोनीन, सो तो खाल्लो. ओके आनी सकाळीं आंतोनीन गेलो पुलीस स्टेशनान आमचें पासपोर्ट वेरिफिकेशन करपाक. सो तें जालें, तो एकलोच गेल्लो बाबाचें आनी तेजी करपाक गेल्लो तो. सो तें सकाळीं करून येयलो आंतोनीन तें, सो तें काम जालें. ओके आतां आंबावलीम काम आहा पळय तें करूंक वयतात. हेका पळय एक्चुली न्हू आंबावलीम काम म्हटल्यार हें काम कांय ना, जस्ट कितें तरी पिकअप करपाक वयता, कोणाक कितें हाडपाक लायलें हांवें पळय तें कलेक्ट करपाक वयता. कितें बीन पळय तें हांव तुमकां मागीर सांगता, आतां सांगिना. आनी आयचो आमचो ड्रायव्हर पळय चेंज जालो, न्यू ड्रायव्हर येयलो आमकां. बरें गाडी ऑन करप ना आतां, तें कांय येना करूंक ऑन, बट म्हणटा सांगूं येता भुरग्यांक रोखडें येता करपाक कसलीं नाटकां गाडयेचीं. मागीर हे मॅकॅनिकपणां बी रोखडी तेहले भुरगीं रोखडीच शिकता. आमचो बाबा जाल्यार तसलें रोखडेंच शिकता, गाडी स्टार्ट मारपाचें, मॅकॅनिकपणां कितें करपाचीं. क्रेनी सगल्यो घरा कडेन पिड्यार केल्या ताणें, सगळे स्क्रू काडल्या क्रेनींचे दीस पीस घेवन, आनी तेंच करूंक सोदता तो दीस रात भर. म्हणजे ताका तें बरें मज्जा दिसता, सो तेंच करता तो. हांवें चाई हाडून लिपोवन दवरली, चाई ना. आनी म्हाका न्हू जाता गरमी, हांवें आंतोनीन एसी नाका म्हटलेली, म्हणजे एसी बंद करून वचताली कित्याक हेका लागून बाबाक लागून कितें दामले बी गियर बी घातले जाल्यार हिंगासर, सो तेका लागून म्हणटा की गाडी बंद करून वच म्हटलें तूं, सो घालूंक ना. गी बायल ऑन. ओके आतां आनी कांय शूट करना, म्हाका आतां गरमी आतां पळय तेका घेवन मातशें भायर वयता. आनी या आयज हांवें हिंगासर धाकटी 2 क्लिपां घातल्या बेबी भाशेन धाकटू अशी, आनी येयला. ओके सो वान सांतून येयल्या उपरांत आमी वयतात आंबावलीम, आनी तुमकां डायरेक्टली आंबावली पावल्या उपरांत मेळटा. चलो बाय. सो आमचें न्हू आंबावली काम आहलें तें काम जालें, कितें कलेक्ट करपाचें तें कलेक्ट केलां हांवें. तुमकां घरा पावल्या उपरांत दाखयता हांव तुमकां तें. ओके आनी तें कलेक्ट बी करून आमी येयल्या बाराडी क्रॉसाशीन, हे सायडीन क्रॉस आहा. ओके सो बाबानी आंतोनीय गेले, ते दोगूय जाण आतां वयता. बाबा न्हिदलोलो गाडयेन, सो तो मातसो ताजी तकली हँग ओवर बी आसत बी म्हणून आनी तो तेका येता पळय थिंगा सकयल घेवन गेला. ओके ते न्हिदेन तेन्नाच उठलोलो तो आतांच, सो तेका लागून आतां हांव वयता शूज घेवन बाबाचे. ओके फाटीं 1 काय 2 व्लॉगांनी हांवें दाखयल्लोय बी क्रॉस, आनी जायते जाणांक खबरय आसतलो. ओके सो आतां वयता भितर. म्हजो फेवरेट क्रॉस हो हिंगासर. हांवें हिंगासर न्हू कितें तरी मागलेलें आनी तें म्हजें काम जाल्लें बी. आनी आनीक एक हांवें हें केल्ली, म्हणजे आंगण न्हू एक हें मागलेलें हें क्रॉसाशीन येवन म्हाका. जे दिसा हांव हिंगासर येयलें न्हू त्याच दिसा भितर म्हाका कितें आहा तें सोद पळय तें दाखय म्हण. आनी ती न्हू म्हजी सामकी लायफाची होरी टेस्टमनी म्हणपाची, होरी मिलाद घडलेली. ओके सो म्हाका होरें कितें पळय तें हांव ह्या क्रॉसाशीन येवन न्हू म्हाका ह्या क्रॉसान हें केल्लें, म्हणजे हांवें मागलेलें आनी म्हाका होरें पळय तें दाखयल्लें. सो तेका लागून न्हू म्हाका खूब खूब खूब
विश्वास आनी भावार्था सो ताका लागून येता ते सायडीन येत न्हू क्रॉस साईड म्हणजे आंबावल्यो आनी खंयच्या गांवांनी हिंगासर येत न्हू चिंचिणी बीन जाल्यार हिंगासर येतात हांव आनी आंतोनियो कित्याक म्हाका होरें कितें तें घडलां हिंगासर सो ताका लागून आनी म्हाका विश्वास आनी भावार्था सो ताका लागून येता त्या क्रॉसाशेन ओके सो तेच भाशेन आयज आमी आंबावली येयल्ली सो हांवें म्हटलें आंतोनियो हिंगासरूय आनी मागीर आमी देवसवा वयतली हेजे फाटल्यान हे देवसव्या लागीत न्हू सो ताका लागून ओके सो वयता आतां मागणें बी कोत्ता तुमकांय दाखयता व्यू आनी क्रॉसूय बीन सो आमी क्रॉसाशेन प्रे केलो हे सायडीन क्रॉस आहा आनी हे सायडीन ती चर्च तेंची ओके सो तेजें काम चलता चर्चीचें हे दिसतलें तुमकां फाटल्यान काम चलता लास्ट टायम आमी येयल्ली तेन्ना नाहली आतां म्हाका दिसता अपग्रेड करतात सो तें काम चलता आनी तुमकां ह्या सायडीन व्यू दाखयता हिंगा बरो आहा सामको व्यू वयसांनी घेतला हांवें क्रॉसाशेन वयर गेल्लें न्हू थिंगासून एक हांवें क्लिप काडला ओके हय शेअर करता तुमची हांवें सकाळसान हांव हिंगासर एक काडटा क्लिप हांवें शेअर करता तुमकां दाखयता बरें दिसता हिंगासर सामकें हिंगा दर्या आहा न्हू फुड्यान ऑपोजीट म्हाज्या दर्या आहा आनी सगळें माड माड ग्रीन ग्रीन सगळें बरें दिसता पळोवपाक आंतोनियन बाबा येता ते पळय दोगूय दाखयता तुमकां बॅक कॅमेरा करून पळय पळोवपाक बरें दिसता सगळें माय फेवरेट प्लेस बाराडीचा कुरीस म्हाका लायक हिंगासर बरें दिसता पळोवपाक सो आमी क्रॉसाशेन वचून येयली आनी स्काय पळया काय बरो येयला सामको पळोवपाक बरो दिसता ब्लू ब्लू नायस व्हिडियो बी बरो येता सामको सो आतां आमी वयता देवसवा ओके सेंट एंटनीचे मातशें प्रेयर करता आनी ताच्या उपरांत पळया नॅक्स्ट वयता सो आमी येयल्ली देवसा सेंट एंटनी कडेन प्रे करपाक सो प्रे बी केलो आमी ओके आनी बरें दिसलें म्हाका लायक जातलें या 1 इयरांनी येयलो हांव देवसवा ओके सो बरें दिसलें हिंगासर येवन आनी प्रे बी केलो बरे भशेन सामको आनी आतां आमी वयताली पळय तेन्ना हिंगासर आमकां कटलेट ब्रेडाचो कट दिसलो सो ताका लागून हांवें म्हटलें आतां हिंगासर आमी ट्राय करुया ओके तेणें म्हणटू आंतून पयला खायल्लो हिंगासर सो हांवें म्हटलें हांवें हिंगासरलो केन्ना ट्राय करूंक नाला हांव चडसो सदांच घेता नुवेंचो ओके सो ताका लागून हिंगासर आतां आमी रावल्या कटलेट ब्रेड घेवप आनी हांवें म्हाका चिकन क्रिस्पी ब्रेड सांगला ओके सो पळोवया टेस्ट वायज बी कितें आहा तो हांवें केन्ना ट्राय करूंक ना हिंगासरले सो ताका लागून ओके आनी बाबा हांव पळय हिंगासर आतां हिंगासर खाता बी ब्रेड बी आमी आनी ताच्या उपरांत मागीर आमी डायरेक्टली घरा वचपाची आनी खंय स्टॉप ना आमचे ओके सो या मागीर मेळटा तुमकां वन्स हांव घरा पावले उपरांत दाखयता तुमकां हांव कितें कलेक्ट बी करपाक गेल्लें न्हय जांबावली बी पळय तें सगळें तुमकां घरा कडेन पावल्या उपरांत सांगता इन डिटेल ओके सो या आतां कटलेट ब्रेड हांव एन्जॉय करता येयल्या उपरांत दाखयता तुमकां पयलो कटलेट ब्रेड आनी तेच्या उपरांत मागीर खावन बी आमी मागीर घरा वचपाक सिधा ओके सो चलो बाय हांवें म्हाका घेतला चिकन क्रिस्पी ब्रेड आनी आंतोनी आपला चिकन काफ्रियल ब्रेड सो आमी ऑर्डर केलो चिकन क्रिस्पी ब्रेड आनी चिकन काफ्रियल ब्रेड
सो आले ओके ओके तितले हे ना 50-50 म्हणटाले हांव ओके टेस्ट वायज बीन. सो आमचो हाल जालो. आतां आमी भायर सरता. आंतोनी गेला आंतोनी सॉफ्ट ड्रिंक हाडपाक धाडला. हे चाव ना तेंची सो ताका लागून. आनी बाबा खाता हो हिंगासर ब्रेड. आमचो हाल जालो ओके. सो आंतोनी येयल्या उपरांत मागीर वचपाचें आमी. हवे बाबा आहा हिंगासर ब्रेड एन्जॉय करता न्हू रे. नायस ओके गो बाबा. सो आंतोनी काय धाडलें म्हाका सॉफ्ट ड्रिंक हाडपाक न्हू. सो आंतोनी येतना घेवन येयला सूप पळय बाबाक दिला हेणें थोडो. सो वो वेट आल ओपन सॉफ्ट ड्रिंक मागता तो. ताका सॉफ्ट ड्रिंक दिना. दी जाल्यार ज्यूस ना जाल्यार सूप ओके तोहलें. सो सॉफ्ट ड्रिंक केन्नाय चुकोन दिलें जाल्यार चडशें ना वेट. सो ताका हांव सूप दिता ओके. सो चलो तुमकां मागीर मेळटा डायरेक्टली घरा पावल्या उपरांत आमी. आनी एक 5 मिनटांनी भायर सरपाचें हिंगास आसा. सो आमकां पावता म्हणल्यार एक 6:30 बी जातली. कित्याक आतां टायम 5:30 जाला न्हू. सो ताका लागून ओके. सो तुमकां डायरेक्टली घरा पावन मेळटा. सो आमी न्हू बरे भशेन घरा कडेन पावली. व्हडू पावली. सो हांवें घरा कडेन पावन ब्लॉग कांय कंटिन्यू करूंक ना. बिकॉज म्हाका पयलें म्हणटा तें फ्रेशन अप जावपाक जाय आसलें आनी ताजे प्रमाणे सुसेगाद बसनो ब्लॉग आयचो कंटिन्यू करपाक जाय आसलो. सो ताका लागून घरा येवन फ्रेशन अप बी जावन आतां ब्लॉग हो कंटिन्यू करता आयच्या दिसाचो ओके. आनी आयज आंबावली वचपाचें कारण म्हटल्यार न्हू हांवें एका म्हज्या फ्रेंडाक सांगलेलें म्हाका सेंट एंटनीचे कॉयन हाडपाक ओके. तुमी जायते जाणां ताका ओपतली. तोय बी ब्लॉगर मारियो मोनिका तांचें चॅनल आहा. सो ताका हांवें सांगलेलें की म्हाका सेंट एंटनीचे कॉयन्स मेळता जाल्यार हाड म्हणून. ताणें एक व्हिडिओ केल्लो की आपणाचे सेंट एंटनीचे कॉयन आहा तुमकां कोणाक जाय जाल्यार आपणाच्या व्हिडिओचेर कमेंट करून सांगा लायक तुमकां कितले कॉयन्स जाय बीन पळय ते. आनी मागीर आपूण तुमकां ते दिता म्हण ओके. बट तो आतां सद्याक बोटीर आहा. बट तेणें ते फ्रेंडा कडेन कोणाशें दिवन धाडले आसतले आमकां गोंयां. सो हांवें ताका सांगलेलें म्हाका 3 कॉयन्स जाय म्हूण. सो तेणें फ्रेंडा कडेन कोणा कडेन तरी दिवन धाडलेलें दिसता. आनी तेच भशेन आनी जायतीं जाणां आहलीं ताजे ऑलमोस्ट 150 कॉयन काबार जाल्ले ओके. सो तेणें सांगलेलें की तें आपूण आनिकूय हाडपाक वयतलो बी म्हूण. सो आनीक कोणाक जाय बीन पळय तांकां मागीर तेणें आपूण अरेंज करता सांगलें थिंगासर अवेलेबल बी आहा जाल्यार. सो म्हाका तेणें न्हू 3 कॉयन धाडून दिल्ले ओके. सो ते तुमकां पयले दाखयता कॉयन्स आनी मागीर उरलेले सांगता ओके. हे 3 कॉयन ताणें म्हाका हाडल्या ओके. सो म्हाका न्हू सेंट एंटनीचे कॉयन जाय आसले. लास्ट इयर ताका हांवें सांगलेलें बट लास्ट इयर ताका घेवपाक मेळूंक ना. आनी जे तेणें घेतलेले पळय ते काबार जाल्ले. सो दीस इयर ताणें एक स्पेशल व्हिडिओ केल्लो आनी त्या व्हिडिओन सांगलेलें कोणाक जाय बी जाल्यार कमेंट करा आनी आपणाक सांगो मेसेज म्हणजे कोणाचे नंबर बी आयल्यार मेसेज करा म्हण. सो हांवें ताका म्हाका 3 कॉयन जाय म्हूण सांगलेलें. सो तेणें म्हाका दिले. एक्चुली न्हू ते ऑनलायन मेळटात बट मातशें म्हारग पडटा. बट म्हाका हिंगासर तेणें हाडल्या म्हणटकूच मातशें सवाय पडल्या. सो हांवें ताका 3 सांगलेले ओके. आनी म्हाका न्हू सदांच जातालें की म्हाका एक सेंट एंटनीचो कॉयन जाय म्हण. बट कोणाक सांगतलेलें हाडपाक बीन. थोड्यांक सांगलें थोडी आडिना हेल्प करपाक सोदिना बी म्हण. मागीर जेन्ना मारियन व्हिडिओ घातलो हांवें जस्ट एक कमेंट घातलेलो की म्हाका 3 कॉयन जाय म्हणून. मारियन म्हाका मेसेज घायली इमिजिएटली की आपणे तुका 3 कॉयन दवरल्या. वान्स ते गोंया येयल्या उपरांत आपूण तुका लोकेशन सांगता खंय येवन कलेक्ट कर बीन पळय ते सगळें ओके. मारियो तुका हांव थँक्यू म्हणटा म्हज्या काळजा मनांतल्यान बिकॉज तुका लागून आयज म्हाका सेंट एंटनीचे कॉयन मेळ्ळे. सो मे गॉड ब्लेस यू आनी साता हातून तुजेर खूब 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 बेसांवां घालूं आनी या ओके. सो येस ह्या कॉयन हाडपाक गेल्ले हे सेंट एंटनीचे. सो एक हांव म्हज्या भयणीक दितलें घरा कडेन, एक आमच्या ऑल्टरार दवरतलें आनी एक हांव म्हाका पर्सनल युजाक दवरतलें ओके. सो फायनली म्हाका सेंट एंटनीचे कॉयन मेळ्ळे. खूब हॅप्पी सामकें ओके. सो ह्याका लागून हांव स्पेशल आंबावली गेल्लें ते कलेक्ट करपाक आनी फायनली हांवें कलेक्ट करून हाडले बीन ते. तेजे उपरांत तुमी पयला मागीर बाराडी खुर्सा लागीं गेली, मागीर देवसवाय गेल्ली आनी मागीर आमी घरा येयल्या ओके. आनी खंय वचोंक ना. सो हो आहलो आयचो व्लॉग. म्हजो धाकटोसो चड व्हडलोसोय ना आनी चड हांवें शूटूय करूंक ना. थोडे शूट केला आनी आयचो व्लॉग हिंगासर सेंड करता आनी तुमकां मेळटा म्हज्या नेक्स्ट व्लॉगान.